दिनेश गावडेचेर खंय तरी बायसन अटॅक जाल्लो आनी फॉरेस्टाच्या रिपोर्ट एक येयलो आनी तेचेर तर्क वितर्क सुरू आसा. एक्झॅक्ट कितें जालो सर? आमी जेन्ना आमकां इन्सिडेंट रिपोर्ट जालो तेन्ना आमची पुंडाज स्टाफ वचून तेमी आपली फॉर्मालिटी केली. फॉर्मालिटी करतरीच आमची प्रायमा फेसी कळ्ळें की गांवी रेड्यान तेजेर अटॅक केला म्हणून. ते प्रमाणे आमचे पोस्टमॉर्टमाक रिफर केलें. पोस्टमॉर्टमाक रिफर करतरीच आमकां दोतोरान पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट कॉज ऑफ डेथ तो आसा की गांवरेड्याची शिंगाची इंजरी आसा म्हणून त्या आसा. तेज प्रमाणे आमी ते विटनेस कोण आसले तेंचे स्टेटमेंट घेयले आनी तेजे प्रमाणे प्रायमा बेसीक हें आमकां मेळ्ळें की हे गांवरेड्याची अटॅक जावन तेजी डेथ जाली म्हणून. आनी आमी बाकी जे आतां मुखाली आनी कोणी आसा तेंचे स्टेटमेंट घेवन बाकी कितें एविडन्स बी तयार करून मुखाल तर करतले. बट आतां प्रायमा बेसी आमचें अशें आसा की तेका आय विटनेस आसा. आय विटनेस सांगता की आपल्यान पळयलें म्हणून सांगता आनी त्या प्रमाणे आमी सद्याक हें आसा की गांवरेड्यान अटॅक केलो म्हणून आनी मुखाल्ली फर्दर इन्क्वायरी तेतून आमची चालू आसा. ओके, फॉरेस्टाच्या रिपोर्टा प्रमाणे तशें कांय ना की फॉरेस्ट ते आपल्या भशेन म्हणटा. बट पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट हो तो हें आसा, आय विटनेस आसा आनी पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट हे इम्पॉर्टंट एविडन्स आसा. तेजे प्रमाणे आमी तेंचे म्हणटा की थिंग शेण आसपा जाय आसलें, हें आसपा जाय शेण ते आमी तेजेर कांय उलोवपाक शकना. बट आमी आमची इन्क्वायरी चालू आसा. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.